प्रेज जीसस. सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. Thank you for joining in for today's class. Let us begin with an opening thanksgiving prayer. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Lord Jesus, I thank you, I praise you, I give you glory. Abba Father, I thank you, I praise you and I give you glory. Holy Spirit, I thank you, I praise you and I give you glory. Thank you, most holy Trinity. Holy Spirit, I thank you for taking complete control over my vocal cords, that whatever I speak is for the glory of God. Let Jesus increase, let me decrease. In Jesus' name we ask and pray. Amen. माये आमचे मायचे विनोनेन सोगली बरोबर म्हणया. नमान मरे कृपेन बोलले सोर्वेस्पोर चेताय आसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सोदय आनी सोदय चोपूच जेजू. बायगेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आनी एक फावट सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. लास्ट क्लास जेन्ना आमी पयलेच फावटी ह्यो बायबल क्लासीस सुरू केल्ल्यो तेन्ना वी स्टडीड ऑन द मिस्ट्रीज, द जॉयफूल मिस्ट्री. संतोसाच्या मिस्तेरांचेर आमी नियाळ केलो. आनीक आमी अनान्सिएशन, द फर्स्ट जॉयफूल मिस्ट्री दॅट वी रिफ्लेक्टेड ऑन वॉज अनान्सिएशन. आतां थोडीं आमची भावां भयणां त्या दिसा आसूंक ना. So for the benefit of those who were not available and also as a recap of the previous class, we understand that तेरसाचे मागणे म्हणल्यार आमचे भोव मोगाचे मागणे आनी दर एका कुटुंबान हे मागणे आमी करता. आनी हे मागणे आमी भोव देवसांव मानून करता. आनीक ह्या मागण्या वरवीं आमचो कुटुंब एकठांय येता देवाक वाखाणूंक. तर आमी गेल्ले फावटी शिकल्या की एक जी नोमान मरे आमी म्हणटा, द प्रेयर ऑफ द हेल मेरी इज एंटायरली स्क्रिप्चरल. आमी जे म्हणटा नोमान मरे कृपेन बोल्लोले, दिस इज द ग्रीटिंग दॅट द एंजल गॅब्रियल स्पोक टू मदर मेरी. मागीर आमी कितें म्हणटा, नोमान मरे कृपेन बोल्लोले सोर्वेस्पोर चेताय आसा ओस्तोऱ्यां भितर तूं सोदय. नाव दिस इज वॉट एलिझाबेथ स्पीक्स वेन शी गोज टू विजीट एलिझाबेथ. तर हें नोमान मुरेचें जें मागणें आसा तें आमकां बायबलान लुकाच्या शुभ वर्तमानान मेळटा. लूक चॅप्टर 1 इट बिगिन्स इन दॅट. आनीक हाका लागून जेन्ना आमी तेरसाचें मागणें करता, इट इज नॉट आमी अशें चिंतूंक फावना की तेरसाचें मागणें म्हणल्यार सायबिणीचें मागणें. बेजिकली इट इज अ प्रेयर वेरीन अलॉंग वीथ मदर मेरी वी आर ग्लोरिफायींग गॉड. आमी देवाच्या पुताक आर्गां दिता, मोहिमा दिता. So sometimes people have a wrong understanding, wrong impression. ना सायबिणी कडेन मागताय तुमी, देवाको मागनाय. बट वॉट इज द प्रेयर ऑफ दी रोजरी? वी आर रिफ्लेक्टिंग ऑन द मिस्ट्रीज. आतां हे मिस्तेर जे आसा, दीज मिस्ट्रीज आर ऑन द लायफ ऑफ जीसस, रायट फ्रॉम द कन्सेप्शन ऑफ जीसस इन द वूम ऑफ मदर मेरी. थ्रू आमी जॉयफूल मिस्तेर, संतोसाचें मिस्तेर, देन वी टॉक ऑफ सॉरोफूल, ग्लोरियस, लुमिनस. It is nothing but reflection on the life of Jesus. So we saw that Catechism of the Catholic Church 971 amka sangta rosary is a prayer which is an abstract of the whole gospel. And we also see in Catechism of the Catholic Church मॅक्रिनान स्क्रिनीर घातला पळय 2708 कितें म्हणटा,
Rosary is a prayer that engages our thoughts, our imagination, our emotions, our desires, and there is greater benefit. आमी जेन्ना हें तेर्साचें मागणें करता तेन्ना आमकां तें चड फोलादीक आनी ब्लेसीड केन्ना जाता when this prayer goes further. म्हणजे आमी तें मागणें करुनूच सोंपयना, but through this prayer we are growing in the knowledge of the love of God. म्हणजे आमी देवाची ओळख घेता, देवाची जाणवाय आमकां मेळटा आनी वी गेट इन टू अ युनियन विथ गॉड, एंड दॅट इज वॉट इज द बेनिफीट ऑफ द प्रेयर ऑफ द रोजरी. फुडें आमी पळयलां की कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च 973 आमकां सांगता की मारयेन जेन्ना दुताच्या द एनाउन्सिएशनान ओय म्हणलें, जेन्ना तिणें शी एक्सेप्टेड the invitation given to her to be the mother of God, what happens in Catechism 973 amka munta, if we can see that once again, by pronouncing her fiat, jenna tine oy mudle at the annunciation and giving her consent to the incarnation, Mary was already collaborating with the whole work of her son. The whole work her son was about to accomplish. So ती सायबीन माय जेजू बरोबर भागीदार जाली द वर्क ऑफ साल्वेशन, आमचे सोडवणेचें काम जावंक. सो वी सी हियर दॅट द होल वर्क हर सन वॉज टू accomplish. शी इज द मदर वेर एवर ही इज द सेवियर. जोरी तोर जेजू आमचो सोडवणदार म्हूण आमी मानून घेता, जेजू आमच्या जिविताचो सोमी, तो आमचो सोडवणदार म्हूण तरी आमी मानून घेता, तुय आमी सायबी माय आमची माय म्हणूनूय ओळखून घेता. शी इज द मदर वेर जीजस इज द सेवियर. आनी ही आवय आमकां अशीच मेळोंक ना. जेजून आपूण जावन कुर्सार मरता आसतना आपल्या मोगाच्या शिसाक हीज बिलवड अपोसल, ही टोल्ड जॉन, सन, दिस इज योर मदर. पुता, ही तुजी आवय. आनी तेन्ना सावन आपोस्लांनी तिका आपली आवय म्हणून मानून घेतली. अँड नाव शी इज द मदर ऑफ ऑल हू आर द डिसायपल्स ऑफ जीजस. ती तुजी आवय आनी म्हजी आवय आनी मोगाची सोर्गेस्त राणी ती. सो when we understand that Jesus is my savior, automatically Mother Mary is my mother. So this was just a brief summary about what we learned. आमी लास्ट क्लासीन जें कितें आमी शिकल्या ताचेर एक ल्हानशी recap of what we had learned. Now the Annunciation was something when Mother Mary agrees to be the mother of the Son of God. Tedna, it was not something which was very easy. तिका तें सोंपें जावंक ना, कित्याक त्या वेळार मदर मेरी एंड जोझफ तांचें फकत बेत्रोतल जाल्लें. बेत्रोतल म्हणल्यार आमचे भाशेन आमी समजता ते प्रमाणे एंगेजमेंट. ती एकठांय रावन आसली एंड दे वर नॉट मॅरीड. आनी म्हणटोकूर जोरी तोर ती भुरग्याक घेवन गोरबेस्त म्हणून कळ्ळें जाल्यार जोझफ हॅड एवरी रायट टू लीव हर. आनी त्या काळार जुदेवाचे चारी प्रमाणे अकॉर्डिंग टू देयर ट्रेडिशन, देयर कस्टम्स, इट वॉज कन्सिडर्ड, बेत्रोथल वॉज कन्सिडर्ड एज गुड एज मॅरेज. सो देन ही वूड हॅव टू डिवोर्स हर. And at that point in time, her life was not said to be very comfortable or rosy. There was so much she had put to stake. म्हणजे ओल्ड टेस्टमेंट आमकां सांगता, जोरी तर हे भाशेन वस्तोरी लोक जावचे पयलीं गोरबेस्त जाल्या म्हणून कळ्ळें जाल्यार तिका आपल्या बापायच्या घरान हाडून ताका फातरांनी मारतले. सो शी वूड हॅव बीन स्टोन टू डेथ. They would have considered that she would have lived as a prostitute. एक प्रॉस्टिट्यूट कशी ती आपल्या बापायच्या घरान आसतले म्हणून लोक
समजोता आसलो, त्यांच्या त्या वेळार कस्टम आसलोले त्या प्रमाणे. अँड इन स्पायट ऑफ नोईंग ऑल दीस शी सेज येस, which shows us the level of trust that Mother Mary had in God. देवाचेर तिजो इतलो विस्वास, तिका मारूंक शकताले, तिजें नांव पिड्यार जावंक शकतालें, तिका फातरांनी मारूंक जातालें, तरी आसतना शी रिमेन ट्रस्टींग गॉड. आनी तिणें फकत एकूच प्रश्न विचारलो, हें कशें जावंक जाता जेन्ना म्हाका संबंद ना दादल्या कडेन, तर हें म्हजेशी कशें जावंक येता. अँड वेन द एंजल एक्सप्लेन कसो पवित्र आत्म्याचे सावळेन द होली स्पिरीट वील ओवरशॅडो आनी ती देवाच्या पुताची आवय जातली, ही समजोनी तिका जेन्ना कळ्ळें, थंयच ती हांव आसा देवाची चाकोन, जावं म्हजे सवेन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणून होयकार दिता. हांव आसा देवाची चाकोन, हितून सुद्दां आमकां सायबीण मायचे खालतिकाय दिश्टी पडटा. ती म्हणना म्हणजे आमकां कितें बरो न्यूज मेळ्ळ्यार आमी म्हणटा न्हू ये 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 म्हणटा न्हू, आमी जायते फावटी म्हणटा न्हू. सो कितें तरी आमी जिखले ऑर वी गेट सिलेक्टेड, केन्नाय सिलेक्शन आसता, जावं फुटबॉल टिमीन सिलेक्शन आसता ऑर मे बी इवन इन इलेक्शन, तेन्ना आमी सामकी एक्सायटेड जावन सेलेब्रेट करता न्हू. पूण भाग्यवंत मदर मेरी कितें म्हणटा पळय, ही आसा हांव देवाची चाकोन. आनी त्या वेळार मेड सर्वंट म्हणल्यार इट वॉज द लोवस्ट पोजिशन दॅट वॉज अवेलेबल. म्हणजे ती सामकी खालती चाकरां ती. अँड दीज आर द पीपल, म्हणजे तांकां आनी नोटीस बीन आसो नासलो, हें करूंक जाय म्हळ्यार आतांच्या आतां तें करूंक जाय आसलें. सो दे वर कन्सिडर्ड एज मेड सर्वंट्स, म्हणजे हुकूम घालो दोनयान. लायक दे वर सर्वींग, लायक समज त्या घरान एक इफ देर वॉज द क्वीन आनी ते क्विनाचे ती सर्वंट आहली, तिच्या तोंडांतलें उतर भायर सरता म्हणल्यार ती हाजीर आसूंक जाय आसली तांकां जाय तें दिवन. सो शी पुट्स हर सेल्फ टू दॅट लो अ पोजिशन. आनी जेन्ना ती म्हणटा आपूण ही आसा देवाची चाकोन, जावं म्हजे सवेन तुज्या उतरा प्रमाणे, त्या उपरांत जो बोडवो थंयच्यान वयता ताज्या उपरांत आमकां खंयच बायबलान मेळो ना की आयज बोडवो तिचे थंय येवन तिजे कडेन उलयतालो, ताका मॅसेज दितालो, ताका बुजवण दितालो, ताका एनकरेज करतालो, आमकां खंयच आयकोंक येना. पूण आमी जायते फावटी जेन्ना आमच्या जिवितान कसली आडखळ येता आनी घडये आमी रेतिराक वयता, आमकां थंय फादर एक प्रॉफेसी दिता आनी आमकां समजिकाय मेळटा, आतां फादरान सांगलें सगळें बरें जातलें, आमी भावार्थान येता. आनी जायते फावटी त्या भावार्था उदेशी आमकां तें बरेंपण दिसोनूय येता. आनी मागीर आमी म्हणटा वय त्या फादरान सांगलोलें ते प्रमाणे जालें म्हज्या जिवितान. आनी मे बी आफ्टर अ लिटल टायम अगेन वी फॉल. आनी मागीर आमी परत ती सोदता, आतां म्हाका कोण प्रॉफेसी दितलो काय, आतां हांव खंयच्या फादराचें वचूं काय. सी देर इज नथींग रॉंग इन गोईंग इन द हावज ऑफ गॉड, माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. बट सायबी मांयक आमी इतलो मान दिता, तिचो आमी इतलो मोग करता, ती आमची आवय म्हूण आमी तिका पाचारता. आनी हाका लागून तिच्या जिविता वयल्यान आमकां जायतें शिकोंक मेळटा. वी हॅव टू लर्न फ्रॉम हर लायफ. तिका एकदां संदेश मेळ्ळो, तिणें विस्वास दवरलो आनी तिणें आपलें मन केन्नाच बदलूंक ना. शी नेवर चेंज्ड हर मायंड. ना म्हणून तिणें दुबाव दवरूंक ना, हें कशें घडटलें, आतां म्हाका त्रास आयले, मे बी दॅट प्लॅन इज नॉट वर्कींग, तशें तिणें केन्नाच चिंतूंक ना. एकदां तिणें विस्वास दवरलो, तेणी तीर भावार दवरलो. सो वी स्टॉप्ड इन द लास्ट क्लास एट लूक 1:38. तर आयज आमी दुसऱ्या मिस्तेराचेर पळोवया, विजिटेशन. सो लुकाच्या पुस्तकान आमकां दिश्टी पडटा लूक 1:39. In those days, Mary set out and went with haste to a Judean town in the hill country, where she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. आतां बोडव्यान मारयेक खबर दिलोली तिची मावशी भयण 6 म्हयने प्रेग्नंट आहा म्हूण.
पूण आयज बोडव्यान तिका सांगूंक ना तूं मातशें वचून तिची खबर घे म्हणून, सांगूंक ना. बायबल आमकां हेंय सांगना की एलिझाबेथान आपले मावशे भयणीक सांगलोलें की आपूण प्रेग्नंट आहा म्हणून, कांयच आमकां सांगना. तोरी आसतना वेन मदर मेरी गेट्स टू नो दॅट हर कजन, ताची काजन जी शी वॉज एडवान्स्ड इन एज, म्हणजे ती जाणटी पिरायेर उतर पिरायेर आसली आनी तांकां भुरगें आसोंक ना, तोरी आसतना बोडवो तिका सांगता शी इज 6 months प्रेग्नंट. जाल्यार ही मॅसेज तिका मेळ्ळी म्हणटकूर ती कितें करता काय, शी गोज इन हेस्ट, म्हणजे ताकतीन ती वयता, आरामान सुसेगान म्हयन्यान वचना, शी गोज इन हेस्ट. पळय काय बरें आमचे सायबी मायचें मोन आनी तिचें काळीज आनी तेजें चिंतप. आमकांय घोडेक जायते फावटी आमच्या घरच्यांचें, आमच्या सोयऱ्यांचें, फ्रेंड्साचें केन्नाय खबर मेळटा आसतली, ताचो भुरगो बरें मार्क्सांनी पास जाला, ताच्या चेडवाक बरी सर्वीस मेळ्ळ्या, ना तर आनी कोणाच्या भुरग्याक बरे कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळां, जावं कोणाचें भुरगें जालां, घोडे आमकां दुसऱ्या कडल्यान ही खबर मेळटा. आनी जायते फावटी आमी कितें चिंता, तेम कांय म्हाका सांगलो ना, हांव कितें वचूं. दे नेवर टोल्ड मी, तेमच्या नाक सांगपा जाता न्हू, ते म्हाका सांगलो ना. म्हाका सांगील जाल्यार हांव विश कोत्तोलें, म्हाका सांगील जाल्यार हांव वयतलें. जायते फावटी असलें वांकडें चिंतप आमच्या जिवितान जावंक जाता. हांव म्हणना सगळीं तशीं करतात म्हणून, तुमी कितलीं जाणां आसात, आय कॅनॉट जनरलायज, पूण तरी आसतना पळय तिचें काळीज. शी वेंट इन हेस्ट, ताकतीन ती गेली. कित्याक तिणें बाबार दवरलो जें आज बोडव्यान सांगलां, मावशी भयण आपली 6 months प्रेग्नंट आसा म्हणटकूर तिकाय आदार जाय पडटलो. ती आपलें चिंतिना, ल्हान भुरगें तें, त्या वेळार बित्रोतल वूड बी समवेर अरावंड 14 years or समथींग, इतले ल्हान पिरायेर तांचें एंगेजमेंट जातालें. बट स्मॉल एंड यंग एज शी वॉज, तिका जिविताचो व्हडलोसो अनुभव आसूंक ना, तरी आसतना खालतीकायेन सेवेच्या मनान ती आपले मावशी भयणीगेर वयता. आनी आमकां लूक 1:41 मेळटा, वेन एलिझाबेथ हर्ड मेरीज ग्रीटिंग, द चायल्ड लेफ्ट इन हर वूम एंड एलिझाबेथ वॉज फिल्ड विथ द होली स्पिरीट. म्हणटकूर आतां इफ वी लूक एट द वर्स 41, एलिझाबेथ वॉज फिल्ड विथ द होली स्पिरीट. खुंयच्यान होली स्पिरीट मेळ्ळो काय एलिझाबेथीक? खुंयच्यान मेळ्ळो काय? हाव शी वूड हॅव गॉट द होली स्पिरीट? यू कॅन यूज द मायक. कसो होली स्पिरीट तिका मेळ्ळो काय? Yes, Elsa, you can see. There's nothing about what the response is. We are all learning through Mary. Exactly, through the mother. कित्याक सायबी माय पवित्र आत्म्याचे बोळान कुसव्यान तिच्या गोरम संभवलो. सो जीसस वॉज कन्सीव्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरीट. सो आंकवार मोरेताय पवित्र आत्मो आसलो. वेन शी विजिटेड आपले मावशे भयणी, शी वॉज फिल्ड विथ द होली स्पिरीट. एलिझाबेथीक होली स्पिरीट इनफिलींग जालें आनी वॉट डज शी से? शी exclaimed with a loud cry, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." म्हणटकूर आतां एलिझाबेथीक कोणें सांगलें? Who told Elizabeth that Mary is expecting a child, and that too a child who is to be called the Son of God? खंय मेळना आमकां बायबलार उमक्यान ताका सांगलें, बोडव्यान तिका सांगलें, आमकां खंयच पवित्र पुस्तकार मेळना. But we understand from here that she was filled with the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेन she speaks. She speaks because now she is filled with the Holy Spirit of God, who gives Elizabeth the utterance. ती उतरां उलोवंक तिका पवित्र आत्मो सुचयता आनी ती म्हणटा, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." आता फ्रूट ऑफ द वूम कोण? फ्रूट ऑफ द वूम कोण? Jesus. So now she is speaking. That means the Holy Spirit has already revealed to her.
आतां ब्लेसीड इज द फ्रूट ऑफ युअर वूम, आनी फुडें पळय ती कितें म्हणटा ती, एंड वाय हॅज दीस हॅपन टू मी दॅट द मदर ऑफ माय लॉर्ड कम्स टू मी. काय बरीं तिची उतरां. हें म्हाका कित्याक फावो जायत काय की म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेता येवंक. Was it something good that the mother of the Savior should come and visit her? हें बरें काय? बरें तें? ओय काय ना? ओय, this is a good moment. तोरी आसतना तिच्या जिवितान जेन्ना बरें जाता ती कितें म्हणटा, म्हाका कित्याक फावो काय हें भाग म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेता येवंक. आमी तर आमच्या जिवितान पळयत जाल्यार आमी कितले फावटी म्हणटात काय, आमच्या जिवितान जेन्ना बरें जाता, म्हाका अशें कित्याक बरें जालां काय, आमी म्हणटा वाय इज इट दॅट दीस थिंग हॅज हॅपन टू मी. अरे आय स्कोर्ड मॅक्सिमम मार्क्स, आय टॉप्ड इन माय स्कूल, ऑर म्हाका ही सर्वीस मेळ्ळी, टिचरीचो जॉब आसलो, 1000 एप्लिकेशन्स आसली, बट आय गॉट सिलेक्टेड. केन्ना म्हणटात काय आमी, वाय इज इट दॅट दीस हॅज हॅपन टू मी. म्हणजे जेन्ना आमच्या जिवितान बरी घडण्यो घडटा तेन्ना आमी देवाक आर्गां दिवन अशें आमी म्हणटा काय, म्हजें सगळें देवान कित्याक केलें, आनी केलां म्हणटकर देवा तुका आर्गां आमी म्हणटा काय. पूण ती पळय कशी म्हणटा ती. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितान तर कितें वांकडें जाता. इफ समथींग गोज रॉंग इन आवर लायफ, तेन्ना मात आमी म्हणटा म्हाकाच अशें कित्याक जावंक जाय आसलें काय, वाय डीड इट हॅपन टू मी. So when Elizabeth says, why is it that this happened to me, she is filled, she is overjoyed and she considers herself blessed. So जेन्ना आमी बरें जाता ना तर कितें वायट जाता, सगळें हितून आमकां गरजेचें म्हणल्यार आमी देवाक आर्गां दिवंक. So 1 Thessalonians 5:16, 17, 18 कितें म्हणटा, rejoice always, pray without ceasing, and in all circumstances give thanks to God. म्हणजे सगळ्या तुज्या जिवितांतल्या घडीकता पासत, whatever is the situation, आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. And this is not dependent whether the situation is good according to us or it is bad. तर फुडें आमी पळोवया. थँक यू जीजस. सो फुडें ती कितें म्हणटा, For as soon as I heard the sound of your greeting, the child in my womb leapt for joy. And blessed is she who believed that there would be a fulfillment of what was spoken to her. बारीक आमी नदर घातल्यार न्हू आमकां दिश्टी पडटा की जेन्ना मदर मेरी ग्रीट्स एलिझाबेथ, द चायल्ड इन हर वूम लेफ्ट फॉर जॉय. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, साम्स 16:11, स्तोत्र 16:11 म्हणटा, इन युअर प्रेझन्स म्हणजे देवाच्या प्रेझन्सान देर इज फुलनेस ऑफ जॉय. आतां मारयेच्या कुसव्यान जेजू सांबाळलो म्हणटकच एलिझाबेथ वॉज इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. And because the child in the womb of Elizabeth was also in the presence of God, the child leapt with joy. ती म्हणिना म्हज्या भितर भुरग्यान कीक मारली. इट इज नॉर्मल न्हू, 6 months प्रेग्नंट आसल्यार भितर भुरगीं कीक मारतात, पूण ती तशी म्हणना. पूण कितें म्हणटा, द चायल्ड इन माय वूम लेफ्ट वीथ जॉय. वाय? बिकॉज स्तोत्र म्हणटा, इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड देर इज फुलनेस ऑफ जॉय. आनी मागीर ती कितें म्हणटा पळय, एंड ब्लेसेड इज शी हू बिलीव देर वूड बी अ फुलफिलमेंट ऑफ वॉट वॉज स्पोकन टू हर बाय द लॉर्ड. म्हणजे ती म्हणटा तूं सुभागी, कित्याक तुवें बाबार दवरलो, तुका जें कितें सांगलां तें तुजें थंय घडटलें म्हूण. मोगाच्या भावा भयणीनो, ऑफन टायम्स जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता, when we read the word of God, it is the voice of God. What we hear is God's word. So जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता तेन्ना आमी भावार दवरता काय जें कितें देव आमचे कडेन ताच्या उतरांतल्यान उलयता तें आमच्या जिवितान घडटलें म्हूण. काय बरीं उतरां एलिझाबेथीची मारये विशीं.
सुभागी तूं, कित्याक तुवें विस्वास दवरलो जें देवान तुका सांगलां तें तुजे थंय घडटलें म्हणून. पवित्र पुस्तक आमकां कितल्यो भासावण्यो दिता. वेन वी रीड द वर्ड ऑफ गॉड आमकां म्हणटा म्हजो देव तुमकां तुमच्यो सगल्यो गरजो फावो करतलो. इट इज अ प्रॉमीस. आमी सोत मानता काय देवाचें उतर जें आमकां सांगता तें आमचे थंय घडटलें म्हणून. पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां सगल्यांक बेडसांवांनी भरल्यान विथ ऑल स्पिरिच्युअल ब्लेसींग गॉड हॅज ब्लेस्ड अस. एफिशियन्स 1:3. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जेजून आमची पातकां आपले कुडीन घेतली, ताणें आमकां प्रमाणीक केलें आनी ताच्या गाया वरवीं आमकां पेकोवणी फावो केल्या. पेद्रूची चिटीन 1 Peter 2:24 म्हणटा जेजूच्या गायांनी तुमकां पेकोवणी फावो केल्या. आतां ह्यो सगल्यो भासावण्यो ज्यो आसात जे आमी वाचता आमकां समजता, पूण आमी मारये भाशेन विस्वास दवरता काय? तिका जेन्ना सांगलें तिणें विस्वास दवरलो आनी एलिझाबेथ तिका म्हणटा तूं सुभागी, तुवें भावार दवरलो म्हणून. जोरी तर आमी ह्या देवाच्या उतराचेर भावार दवरतलीं, वी आर ऑल्सो ब्लेस्ड. कितलीं बेडसांवां, सो मेनी प्रॉमिसीस आर देर. इफ वी लूक एट द रिटन वर्ड ऑफ गॉड आमकां कितल्यो भासावण्यो दिश्टी पडटात. आमी विस्वास दवरता काय? एंड इफ वी आर नॉट बिलिवींग, कित्याक लागून आमी बाबार दवरिना काय? जोरी तर आमकां खबर आसा पूण आमी विस्वास दवरिना, जाल्यार आयज आमी आमकांच विचारूंक जाय कित्याक आमी विस्वास दवरिना काय म्हूण. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता भावार्थ येता देवाचें उतर आयकोन आनी आयकोन. द वर्ड ऑफ गॉड टेल्स अस दॅट फेथ कम्स बाय हियरींग एंड हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. मागीर कितें आमी करूंक जाय काय? देवाचें उतर आमी आयकोंक जाय, वाचूंक जाय, तें नियाळूंक जाय. आनी जेन्ना आमी परत परत हें देवाचें उतर आयकता भावार्थ येता. आनी जेन्ना भावार्थ येता तेन्ना आमी ज्यो भासावण्यो वाचता ते आमी विस्वास दवरूंक पावतले की त्यो भासावण्यो देवान म्हज्या जिवितान फावो केल्यात म्हणून. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. तर हें आमी जें पळयलां इज वॉट एलिझाबेथ स्पीक्स टू मदर मेरी. म्हणजे एलिझाबेथ सायबी माय लागीं उलयता आनी ती आपले उमाळ्यांनी बरोवन शी शाउट्स वीथ लावड क्राय. म्हणजे अशें विस्पर करिना ती, कुचू कुचू करून म्हणना, व्हडल्यान बोवाळ मारून ती म्हणटा. एंड शी सिंग्स ऑफ गॉड्स गुडनस इन मदर मेरीज लायफ. आतां आमी पळोवया माय आमची मदर मेरी, वॉट डज शी से? ती कितें म्हणटा काय? आतां तिणें इतलें सांगलें, सायबी माय कांय सांगूंकूच पडोंक ना. शी डिडंट हॅव टू टेल मी एनीथींग. ती येयली आनी सगळें एलिझाबेथीनूच तिका सांगलें तिचे थंय कितें घडपाचें आहा तें. सो मदर मेरी डिडंट हॅव टू डू एनीथींग टू टेल हर, टू कन्विन्स हर. आपली एक मावशी भयण म्हणून तिका येवन तिका कन्विन्स करपा पडना. तूं जाणा अशें अशें घडलां. एक फावटी आमी आमच्या मोगाच्या लागीं उलयता न्हू, वी टॉक टू देम, आमचे सिक्रेट सांगता, आमच्या जिविताचे अणभव सांगता, आमच्या जिवितान अवघडाय आसल्यार आमी सांगता. सो शी केम देर बट शी डिडंट हॅव टू से अ वर्ड. तिणें एक उतर सुद्दां उलयनासतना आपल्या बाबतीन आपले विशीं सगळीच खबर एलिझाबेथीनूच तिकाच सांगली. तर आतां वॉट इज हर रिएक्शन? ती कितें करता? इफ वी लूक एट a couple of verses, Luke 1:46, 47, 48, 49, we'll just take all of that together. And Mary said, my soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior, for he has looked with favor on the lowliness of his servant. Surely from now on all generations will call me blessed. For the mighty one has done great things for me, and holy is his name. काय बरी उतरां न्ही? तुमकां कितें दिसता ही उतरां सायबी मायच्या तोंडांतल्यान हरशींच येयलीं काय? हू वूड हॅव थॉट हर टू प्रेज गॉड लायक दीस? काय बरी उतरां पळय. माय सोल मॅग्निफायज, ती देवाक आर्गां दिता. ओके, शी इज बोस्टिंग इन द लॉर्ड. आनी म्हजो आत्मो
सोर्वेस्पराक वाकाणटा. शी सेज देवान ए ल्हानवीक चाकुर्णेताय आपली नदर घातली आनी फुडें ती म्हणटा द मायटी वन सोर पोद्वेदार देवान आपल्या थंय व्हड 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 वस्तू केल्यो. तर भावा भयणींनो, वॉट डू यू थिंक हाव शी इज फिल्ड विथ दीस विजडम? कशें ताका ही उतरां येयलीं काय? हाव शी वूड हॅव स्पोकन दीज वर्ड्स? आतां समज आतां ही आमची टिचर आहा आनी टिचरीक समज कोणें खूब वायट उलयलें आनी फोटी गोवायकी दिली आनी तिका ब्लेम केलें आनी तिका खूब त्रासान घातलें. खंय ना खंय दूख जावन मागीर आमच्या तोंडांतल्यान एक ना एक रॉंग उतर येतात न्हू टिचर? खंयच्यान ना खंयच्यान एक वांकडें रॉंग उतर येताच. अनलेस वी आर सो मायंडफूल अबावट वॉट वी टॉक, खंय आमकां दूख जालें म्हणटकूर एक रॉंग उतर येता. जेन्ना जायते फावटी आमकां दिश्टी पडटा भुरगे खेळटा आसतना समटायम्स ते मागीर दे ऑल्सो यूज बॅड वर्ड्स. खंय तरी तेमी ती आयकली, ती आमच्या काळजान पडली, मागीर तांकां राग येयलो, मागीर ती रागान ती वांकडी उतरां उलयतात. पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता? आउट ऑफ द अबंडन्स ऑफ द हार्ट द माउथ स्पीक्स. म्हणजे जें आमच्या काळजान भरलोलें आसा ते प्रमाणे आमच्या तोंडान आमी उलयता. आतां जरी तर सायबी मांयच्या तोंडांतल्यान इतलीं बरीं उतरां देवाक आर्गां दिवपाचीं, देवाक महिमा दिवपाचीं उतरां तिच्या तोंडांतल्यान भायर सरलीं जाल्यार डेफिनेटली शी वूड हॅव डिपॉजिटेड दीस वर्ड्स इन हर हार्ट. तिणें ही सगलीं उतरां आपल्या काळजान बरोवन दवरल्या आसतलीं. एंड द वर्ड्स दॅट शी स्पीक्स हियर, दीज वर्ड्स आर अकॉर्डिंग टू द ओल्ड टेस्टमेंट. आमकां ती वी फायंड दॅट इन द लॉ, द प्रॉफिट्स एंड द साम्स. म्हणटकूच आमकां ती बूक ऑफ जेनेसिसान मेळटा, आमकां ती स्तोत्रान मेळटा आनी आमकां ते प्रॉफेटानूय मेळटा. सो इफ वी लूक एट द फर्स्ट वन वी सी Psalms 34 verses 2 says, my soul makes its boast, magnifies the Lord. So सायबी मायन हें उतर स्तोत्रांतल्यान घेतलें. फुडें आयजाया 45:21 कितें म्हणटा? देर इज नो अदर गॉड बिसायड्स मी, अ रायचस गॉड एंड अ सेवियर. सो हें तिणें माय गॉड एंड माय सेवियर आयजाया प्रॉफेटांतलें घेतलें. इफ यू लूक इन द बूक ऑफ Samuel, 1 Samuel chapter 1 verses 11 कितें म्हणटा? O Lord of hosts, if you only will look on the misery of your servant and remember. म्हणजे ती these are the words of Hannah. Hannah भुरग्याच्या देण्याक आशेताली and she would be in the temple praying and she prays to God to look at the lowliness of her heart. आणि ते देवा लागीं मागता ह्या भुरग्याच्या देण्याक. So likewise, if we see in the book of Genesis chapter 30 verses 13 कितें म्हणटा? जेन्ना लियाक भुरगो जाता, लिया सेज happy am I for the daughters will call me blessed. हांगा we see, no, Mother Mary also says from now on the generations will call me blessed. So we see one by one the words that Mother Mary is using. These are the words, the very words from the Old Testament, which shows us that Mother Mary, even though she was such a young teenager, तिच्या काळजान देवाचें उतर रिगून आसलें. आनी जेन्ना आमी आंकवार मोरेची इतलो मोग करता, ती आमची माय, वी हॅव सो मच ऑफ डिवोशन फॉर द मदर. तिच्या जिवितांतल्यान आमी हेंय शिकोवप गरजेचें. आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान बरोवन दवरता काय? आर वी डिपॉजिटींग द वर्ड ऑफ गॉड इन आवर हार्ट, that whenever we come across a situation in our life, is that corresponding word of God coming out of my mouth? म्हाका कोणें वायट केलें, म्हाका कोणें शिराप घातलो जाल्यार म्हज्या भितरल्यान दुसऱ्याक बेडसांव घालूंक म्हाका उतर येता काय? मे द लॉर्ड ब्लेस यू. आमी बेडसांव दिता काय? सो इट डज नॉट डिपेंड अपॉन द थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड. संवसारांतलीं तरी उतरां आमी काळजान दवरलीं, मागीर संवसारांतलीं वांकडी उतरां आमच्या तोंडार येतलीं.
But if we deposit the word of God the way Mother Mary deposited, काय बरी उतरां तिची. And many of these words are there in the song of Hannah. जेन्ना Hannah sings her praises when she gets Samuel to be offered in the temple, ते ही उतरां म्हणटा. तेच बरी आमकां आमी सायबीमायच्या जिवितांतल्यान शिकूंक फावो की देवाचें उतर वाचून नियाळून तें आमच्या काळजांत दवरूंक. फर्दर वी सी दॅट His mercy is for those who fear Him from generation to generation. म्हणजे देवी काकूत कोणाक मेळटा? Is those who fear Him. जीं देव बिरांतीन जियेतात तांकां देवाची काकूट फावो जाता जनरेशन टू जनरेशन. आतां ती जेन्ना जनरेशन टू जनरेशन म्हणटा मोगाच्या भावा भयणीनो, this includes you and me also. God's mercy is available for you and me, because she says not only will she be called blessed for generation, she says God's mercy is available to the ones who fear God from generation to generation. So we further see that जें कितें सायबीमाय उलोयली त्या वेळार आपले मावशे भयणीताय, तितून आमकां फकत दिश्टी पडटा तें तिची खालतिकाय. शी वॉज लायक अ नोबडी. शी वॉज नॉट अ वेरी पॉप्युलर पर्सन. शी वॉज नॉट समवन हू वॉज रिच अँड फेमस. सादी वस्तुरी ती, खालती वस्तुरी. शी इज अ वेरी हंबल वुमन. तरी आसतना देवान तिचेर आपली नदर घातली अँड शी वॉज चोजन टू बी द मदर ऑफ जिजस. तर आमी फुडें पळयता अँड वी गो जस्ट स्क्रोल डावन. लेट अस मूव फर्दर. आनी हांगा ती म्हणटा, He has helped His servant Israel in remembrance of His mercy according to the promise He has made to our ancestors, to Abraham and to his descendant. To Abraham and to his descendant, देवान promise केलोलें. Lord had promised salvation to come through them, through his descendants. आनी जेन्ना जेजू सायबीमायच्या कुसव्यान संभोवलो, now he is called as the son of, आमी कितें म्हणटा जेजू son of David. जेजू दाविदाच्या पुता म्हणटा न्हू. So David is a descendant of Abraham. And that means whatever God promised to the Israelites, that has been fulfilled. And Mother Mary ते समजता, ती मानून घेता, ती विश्वास दवरता. She believes in that. And then further we see that, and Mary remained with her for about 3 months and then returned to her home. सो ती बिश्टी अशी चालती, भोंवडेक येयली, तिका मेळ्ळें, हाय बाय केलें, गेली. तशें करूंक ना. खालती वस्तोरी ती, सेवेची वस्तोरी ती. शी कम्स विथ अ मायंडसेट, काळीज मन सेवेचें म्हणटकूच ती येवन आपले मावशे भयणीक हेल्प करता. शी सर्व्स हर काजन. हितून आमकां दाखोवन दिता की आमी एकामेकाचो हुस्को धरूंक जाय. मेनी ऑफ अस जायते फावटी आदार दितलो कोणूच ना. ही एक बरी घडणी आसली की शी वॉज प्रेग्नंट आनी प्रेग्नन्सी जाणटी म्हणटकूच तिका आदार जाय आसलो. पूण जायते आमच्या भावा भयणाच्या जिवितांत घरांत दुयेंत लोक आसता. देर आर एल्डरली पीपल हू आर सीक. आनी जाय जाल्यार पासून द फॅमिली अलोन कॅनॉट अटेंड टू देम. जायना टू अटेंड टू ऑल द नीड्स ऑफ द सीक. ह्या वेळार आमच्यांनी कितें करूंक जाता काय? शी वेंट एंड सर्वड फॉर 3 months. And mind you, my dear brothers and sisters, she was pregnant. And a teenager who was pregnant. ती 3 म्हयने जाता म्हणटकूच she was already 3 months pregnant. तरी आसतना ती आपल्याचें चिंतिना, ती तिचें चिंतता. And she stays till 3 months. So we understand and we interpret that by that time John the Baptist would have been born. Praise God. Thank you, Jesus. So हितूंतल्यान ह्या मिस्तेरा वयल्यान द जॉयफूल मिस्ट्री ऑफ विजिटेशन आमकां जी ओळख मेळटा, जी शिकोवण मेळटा ती म्हणल्यार सायबीमाय एक खालती ओस्तोरी. शी वॉज अ वेरी हंबल
person. She was a person of service. Sakri korpachi ostori ti. That is why she went to visit her cousin and served her for 3 months. We also see that she is a woman of obedience. कित्याक तिका जो संदेश मेळ्ळो तो तिणें मानून घेतलो आनी इन्स्पायर्ड बाय द होली स्पिरीट ती सेवा करूंक गेली. सो देर वूड हॅव बीन अ प्रॉम्प्टिंग ऑफ द होली स्पिरीट टू गो एंड सर्व आनी ती तें मानून घेता आनी ती वयता. एंड अबाव ऑल वी सी शी इज अ वुमन हू इज फूल ऑफ प्रेज टू गॉड. देवाक वाकाणटा ती, देवाक शी प्रेजीस गॉड, शी वर्शिप्स गॉड एंड हर वर्शिप is one of scripture based. अशीच कितें उतरां घेवन बोडबोडना ती. शी इज नॉट जस्ट अटरिंग वर्ड्स दॅट आर फॅन्सी. कसली उतरां ती उलयता. माय सोल मॅग्निफायज द लॉर्ड एंड माय स्पिरीट रिजॉयसीस इन गॉड माय सेवियर. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. So she says, my soul magnifies the Lord, my spirit rejoices in my God. So Devak vakantati. Soglia vedas in all situations, she's only praising and exalting God. Ani, the last point is scripture based. आमचे स्वर्गींचे माये भशेन आमी देवाचें उतर वाचुया, देवाचें उतर आमच्या काळजान दवरुया आनी जेन्ना आमकां उलोवंक जाय इन एनी सिट्युएशन, either the situation is good or not so good, in all situation let us give thanks to God, let us give praise to God, because that is the will of God for us, as we said in 1 Thessalonians 5:18. Give thanks to God in all circumstances. It is not that आमी देवा आर्गां दिवंक जाय only when God has blessed us or only when God has answered our prayers. ना, देवाक आमच्यो गरजो सगल्यो खबर आसात. इन ड्यू सीजन, फावो त्या वेळार, नेमलोल्या वेळार तो आमच्यो गरजो आमकां दिता. सो इफ गॉड इज डिलेईंग आमकां तर आमचें कितें काळजाचें ओत्रेक आसा आनी देव आमचें दिसता आमकां देवान आमचें मागणें आयकोंक ना, डू नॉट बी डिसहार्टन, डू नॉट डिस्पेर. देवाचो टायम येवंक ना, त्या पासत तें तुमकां फावो जावंक ना. बिकॉज इन गॉड्स टायम एवरीथींग इज मेड ब्युटिफूल. फावो त्या वेळार आमचें बरेपणाक तें आमकां जाय तें आमकां देव सदांच दिता. Praise God. Thank you, Jesus. And we also see in the life of Mother Mary that as she magnifies God, the Bible tells us that she is boasting in the Lord. देवान तिचे वरवीं जें करपाचें आसलेलें ती देवाक मोहिमा दिता, देवाक वाकाणटा. घोडये जायते फावटी आमच्या जिवितांत जायती बरी बरी वस्तू जातात, बट आर वी टेकिंग द प्रेजीस फॉर सेल्फ? आमी फकत ते सगली वाकाणी आमकांच घेता काय? वी आर सेल्फ ग्लोरिफाईंग ऑर आर वी गिवींग दॅट ग्लोरी टू गॉड? मोहिमा जी आसा ती आमी देवाक दिता काय आमी आमकांच दवरता? लेट अस बी लायक मामा मेरी. लेट अस ग्लोरिफाय गॉड इन ऑल दॅट ही डज इन आवर लायफ. थँक यू जीसस. प्रेज गॉड. निमाणें एक मागणें करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बो स्वर्गीच्या बापा, ह्या वेळा खातीर हांव तुका आर्गां दितां. दर एक आमच्या फिरगोजेंतल्या आनी दुसऱ्या गांवच्या भावा भयणांची आयज हे बायबल क्लासीन आयल्यान तांच्या जिविताच्या देण्या पासत हांव तुका आर्गां दितां. दोनया ती हांगा आयल्यात, तांच्या काळजान भूक आनी तान आसा तुज्या उतराची समजणी घेवंक. तर ह्या वेळार म्हज्या तोंडांतल्यान जें कितें पवित्र आत्म्याच्या उद्देशीन जें हांव कितें उलयलां ताचे वरवीं तांकां तुवें समजणी दिल्या. आनी सायबी माय आमचे मायचे भाशेन तांकां आपलें जिवीत जिवंक खालतीकायेन, सेवेन, इन ओबिडियन्स एंड अबाव ऑल ट्रस्टींग गॉड ही कुरपा तूं तांकां फावो करताय म्हूण हांव तुका आर्गां दितां. जेजूच्या नांवान हें मागणें करता. आमेन. आमेन. थँक यू जीसस. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं.